व्हडले प्रोजेक्ट आज येवपाचे आसात. आज रवींद्र भवन पेडणे जावपाचें आहा, जें धारगळे येता. आयुष हॉस्पिटल आज पेडणे जावपाचें आहा, जें धारगळे येता. आज क्रिकेट स्टेडियम जो 50,000 कॅपॅसिटीचो इंटरनॅशनल लेवलाचेर क्रिकेट स्टेडियम हो आमच्या पेडण्या येता. सावळाडो ग्रावंड हो बऱ्यांतलो बरो ग्रावंड हांगासर जावपाचो आसा, जेची एस्टिमेट आसा 45 करोड. म्हळ्यार कितें जावपाचें आहा तें तुमी चिंतात. ह्या रितीन प्रगती जावपाची आहा आनी प्रगती आमची फास्ट जावपाची. तरी पासून आमी फाटीं ना, आनी फुडें व्हरपाक पळयतात. आज गोंयांत सगळी कडेन विकास चालू आहा, जंय ओपोजिशन बिपोजिशन आमी पळयनात, नंबर 1 फुडें चल्लेले आहा. टुरिजम म्हाज्या हातान आयलें. टुरिजम भितरल्यान पेडणे तालुक्या भितर, पेडणे आमच्या तालुक्या भितर प्रगती जावपाची आहा. काल पयर टेंडर भायर सरल्यात. जो आमचे जो पेडणे एंट्री मारता मालपे रोड मेन, तो ब्युटिफिकेशन घेवपाचो आहा, रुंदीकरण घेवपाचें आहा, सायडीक ट्रॅक घेवपाचो आहा, वॉकिंग ट्रॅक. कोरगांव कमलेश्वर देऊळ ते चर्च पर्यंत ब्युटिफिकेशन येवपाचें आहा. हे प्रोजेक्ट हा 4 4 5 5 कोटीचे आसा. वारखंड जावपाचें आहा, तशेंच वजरी आमची ब्युटिफिकेशन जावपाचें आहा. ह्या रितीन वर्सा वर्साक आमी एक एक चेंजीस करीत रावतले. पेडणे तालुका म्हणल्यार कोस्टल बेल्ट जो आसा, ज्यो बिचीस आमचे आसा, एक स्वप्न आसलें मगेलें आनी तें आज करपाक मेळटा. मनोहर पर्रीकर चीफ मिनिस्टर आसले.